back to Invoa News. The Pednekar family from Kankona is protesting at Azad Maidan, demanding justice for their son, Sarvesh Pednekar, who died by suicide on October 4, alleging harassment by Sarvesh's wife as the cause. The family is calling for accountability as no FIR has been filed even after 46 days. The protest continues with renewed appeals for police action. आमकां सांगला आपल्या तुमचे कडेन उलयनात म्हूण सांगता इतलें म्हणटरी आमी ओगी रावली हाचो भुरग्यांनी खुशाल अशें म्हणून हाचो म्हणटा आनी ओगी रावले तेजे नंतर मागीर चेडो म्हणपा लागलो मम्मी तुमी टेंशन करनाका गो आपूण आतां हें करता न्ही ती बरी मनशां अशें जाय म्हणपा आनी सगळें जाली बीन आनी अचानक मागीर चेडो म्हणपा लागलो मम्मी आपल्याक खूब टॉर्चर करता म्हणपा लागलो खूब आपल्या रावपा नाका म्हणपा लागलो आपूण जीव दिता म्हणपा लागलो तो कित्याक तशें करून करता चेडो म्हणलें तो म्हणपा लागलो मम्मी आपूण तें मुगोन फसलो गो म्हणपा लागलो बापूय एकदम म्हणटा खंय तुगे बापाय नांवार घालता तुजी नांवार कर आमी व्हडली बिल्डींग काडया म्हणपा लागलो डॅडी सांगपा लागलो डॅडी आपल्या अशें सरेन सांगता डॅडीन म्हणलें कितें फाल्यां आपूण मरतलें तुका न्ही चेडो म्हणून सांगलें हय न्ही डॅडी म्हणना तेगे बापूय आपल्या प्रेस करता म्हणपा लागलो इतलें म्हणलें आनी इतलें आतां ह्या प्रॉपर्टी लागून आनी तेका युरोप धाडपा आसलो युरोप धाडपा आमी सांगता बाबा युरोप वचना आमगे कोण ना म्हणून सांगलें थंय तूं वचनाका चेडो म्हणलें मागीर वचना म्हणून सांगपा लागलो वचना म्हणलें म्हूण आनी प्रॉपर्टी तेजे नांवार करना म्हूण हें इतली केलें तेणी इतलें करून मागीर सोसायटी गेली सोसायटी करता तो सोसायटी करता म्हणटरी हांव गेलें पोलीस स्टेशनाक सांगलें तेमी इतलें बरें काम केलें मागीर पुतालें वचोन उडी मारतच तेमी हाडलो म्हाका पुता उडी मारतच घेवन येयलें आनी मागीर तेजे नंतर हाडलो आनी मागीर कितें करपा लागलें हें जालें तें चेडूं आपोवपान म्हूण सांगलें चेडूं आपोवपान म्हूण सांगलें तेणी अर्दार पावतरी म्हाका फोन केला त्या चेड्यान मागीर ताका फोन केलो खंय आनी म्हणपा लागलें आपूण जीव दिता म्हणपा लागलें ताका तेणी मागीर म्हाका फोन केला म्हाका ब्लॉकाक घालून दवरलो त्या चेडवान फोन केला आनी म्हाका म्हणपा लागलें मम्मी तें सर्वेश म्हणपा लागलें जीव दिवपा गेला तो कित्याक जीव दिवपा गेला आमकां खबर ना म्हूण सांगलें हांव पोलीस स्टेशनार आयज म्हूण सांगलें ना मागीर वाटे वयल्यान तशें पोलीस स्टेशनार गेलें आनी सायबा तिथं कोण पोलीस तेगे हातीन दिलें तेणी तेजे कडेन उलयलो आनी ताका सांगलें तुमच्या नांवान बापायच्या आनी तुज्या नांवान नोट बरयल्लो आसा तुमी रोखड्याचे रोखडी आमी तुमकां भितर उडयता म्हणून आनी तेन्ना हाडलो मागीर चेड्याक ना तेमकां हाडना ना तेमकां एरेस्ट केल्लो कळ्ळें न्ही ना एरेस्ट केल्लो मागीर हांवें सांगलें मागीर चेड्याक हिंगा बरे भशेन हाडलो कांयच जालें ना बरे भशेन हाडलो आनी पेपरार तेमी आवट कितें केला श्रीस्थळचो एक भुरगो उडी मारलो पुला वयल्यान नांव ना गांवला अशें करून हें केलें मागीर तेजे नंतर हय तेजे नंतर तितलें जातकीर आमी मागीर पणजे वच म्हणून सांगलें हॉस्पिटलान थंय वच म्हणटरे आमी कितले वेळ म्हळ्यार थंय उरली 2 वरां उरलीं ना ते चेडूं येयना ना तो बापूय येयना मागीर चेडूं इतलें जालें म्हणलें दोगांय येयना मागीर हांवें पुलिसांक सांगलें सर म्हणलें आजून सुद्दां ती कित्याक येना मडगांव सावन येवपाची खंय काणकोण पैंगीण सावन येवपा लेट जाता काय मडगांव सावन येवपा लेट जाता काय म्हण हिंगा म्हणलें ना तेणी मागीर खंय त्या चेडवान त्या पुलिसाक फोन केला आपूण कोणाचे तें तूं खबर आसा आपूण सरपंचा चेडूं म्हणून सांगपा लागलो सरपंचा म्हणटरी कोण मेल्ल्याच्यो गेलो पूण मेल्ल्याच्यो नांव ना कांयच ना मागीर तेजे नंतर परत आमी हॉस्पिटलांतल्यान घर पावल्या पासून त्या पोलिसांनी एक त्या चेडवाक घेवन बरोबर घेवन ताका तो पडोन बरो आसलो ताका आनी ताका दोगांक एक करून उलयल्लो मोडे दिवपाक गेले जाल्यार मोडे हाडूं वच जाल्यार तेन्ना हिंच्यान पोलिसान रजिस्टर करनासतना केस रजिस्टर करना आनी मोडे हाडपाक गेल्यात खंयच्या पुलीस स्टेशन काणकोण पोलीस स्टेशनाचेर हेका सुद्दां उडी मारता तेन्नाय रजिस्टर केलें ना गळपास गेले तेन्ना रजिस्टर केलें ना आनी मोडे हाडूंक गेले तेन्ना मागीर रजिस्टर केलें ना जेन्ना हॉस्पिटलाक वचोन डॉक्टरा कडेन वचोन येयला तेन्ना डॉक्टरान सांगलें आमी मोडे कशेंय दिवपा ना कित्याक तुमी रजिस्टर करनासतना हें हाडलें म्हणून आमी दिवपा ना म्हणून आनी कायद्यान ती बायल जाली म्हणटगेली त्या बायले हाड म्हण इतलें जाल्या पासून तें चेडूं कशेंच येयलें ना थंयच्यान डॉक्टरान हें करतले हिंग कंप्लेन करतले एडवोकेटा फुडें हांव वचोन येतले तेजे नंतर तेमी हें केलां नाजाल्यार तेमकां आपोवन हाडलो मागीर पुलिसान ते चेडवां आनी बापायक आपोवन हाडलें तेमचे सगळें गँग आयले आनी आमी 4 जाणां आमचे वाटेन कोण नासलो पूण म्हाका लागता चेडूं आनी बापूय म्हाका भायलो लोक लागना चेडूं आनी बापूय लागतालो
मागीर ते डॉक्टरान ताका तशें करून घर आमकां हिंगा धाडून दिलो. पोलीस स्टेशनार 1 वर रावलो, 1.5 वर. ना हें केलें ना, रजिस्टर केलें ना, भितर सुद्दां घेतलें ना. ना तुमी कितें आयले काय जाल्यार मग कांयच जालें ना. मागीर आमी एडवोकेटा कडेन वचोन थंयच्यान ती तेणी हें करतले. मागीर हिंगा यो जाल्यार तेमी आहा सगळें जाण. पुलीस स्टेशनाचेर आमी गेले जाल्यार आमकां तेंच्यान पयलीं सुसायड केलें. तेणी सुसायड केल्या नंतर आमी सकाळ फुडें परत गेले. आमकां आपयलें तेमी यो म्हणून सकाळ फुडें 8 यो म्हणून. 8 गेले. 8 गेले तर म्हणपाक लागलो 8 बरोबर डॉक्टरा कडेन वचपाक जाय म्हणपाक पुलीस सांगपाक लागलो. आनी ती कॉपी फायल घेतली आनी गेले. आमकां कांय खबर ना. मडगांव आयले. मडगांव येतकीर डॉक्टरान सांगलें वाचलें. डॉक्टर म्हणपाक लागलो कंप्लेंट बरयली ना म्हणून तुमी. कंप्लेंट बरयली ना आनी कंप्लेंट रजिस्टर केलें ना. पुलिसां विचारलें पूण कंप्लेंट बरयली ना जाल्यार येयलें काय म्हणून. मागीर डॉक्टर म्हणपाक लागलो आपूण बॉडी दिना म्हूण. केस रजिस्टर ना आनी तेगे ती बायल जाल्ली आसा. आपूण बॉडी दिना म्हणपाक लागलो. बॉडी हिंगाच आसून म्हाका सांगलें 4 दीस 8 दीस तुमकां दिनाका तर तुमगे सगळी फायनल करून येया म्हणपाक लागलो. आनी बॉडी दिल्यार सगळें पळोवंक जाय अशें म्हणपाक लागलो. मागीर आमी दुसऱ्या दीस थंयच्यान मागीर डॉक्टरान सांगलें त्या पुलिसाक तूं वच आनी आतां केस रजिस्टर कर. आनी तेजे बरोबर पुलिसा बरोबर आमी आयले जाल्यार थंयच्यान येता म्हणल्यार पुलिसान येता म्हणल्यार 11:30 जाली. 11:30 हांव ते पंचा आपयला. आमी पंचायती पंच आसा आमगे पंचा घेवन गेले जाल्यार रजिस्टर करपाक तयार ना. 12:30 जाली. 11:30 पासून 12:30 जाली. हे रजिस्टर कशें करिना बरयत ना. रजिस्टर केलीच ना. आमी ते पंच बेजारलो पळय आतां कितें करता रे म्हणपाक. मागीर हांवें सांगलें जाल्यार एडवोकेटा मार्फत केस बरोवया म्हणून एडवोकेटा कडेन गेले आमी. एडवोकेटा मार्फत केस बरयली. आनी केस बरयतना आमकां तेंगे मनशान पळयलो आनीक असं म्हणतो मागीर 2-3 सुमार आमी पावले थंय परत केस घेवन. 3 परत या म्हणलें आनी 3 वचून ती केस घेवन गेले पोलीस स्टेशनार वचून म्हणजे सगळे लोक आसा 7-8 लोक आसा. आनी मागीर पुलिशेन विचारलें तेका. हांवें विचारलें त्या पुलिसान विचारलें. पुलिशेन सांगलें तर उडी मारल्यान तुमी एक आनी आवय बापूय येयले ना. हो पुलीस तेंकां दुसरेच विचारता कितें काय म्हणून तेंकां विचार म्हणून सांगल्यार तेमकां विचारपाक तुमकां विचारपाक आपयलें ना म्हणून तेमकां तुमचे कडेन उलोवपाक आमी आपयलें ना तेमकां म्हणून तो PI सांगपाक लागलो. मागीर आमी विचारलें ते उडी मारली ती बायल जाल्यार ती उडी मारली येवपाक जाय न्ही काय म्हणून सांगलें हांवें. ती उडी मारली नंतर कितें आयलें ना पुलिसां PI विचारल्यार PI कांयच सांगना. PI दुसऱ्याच कितें तरी सांगलें. आयज कितले दीस जाले आनी मागीर ते एक मनीस हुडपाक लागलो तुमी हांगा खंय देवाक गेल्ले खंय काय म्हणपाक लागलो. एक मनीस सांगा तेगे मनीस तेगे बापूय कांय उलयना. तेगे मनीस आसा ती उलयता. तेगे मनीस म्हणल्यार तुमी देवाक कित्याक गेले काय म्हणून देवाक ते चेड्या घेवन गेले काय म्हणून कोणाक घेवन तेका कित्याक गेले काय तेगे बायल जाली काय म्हणून विचारलें. तेगे बायल जाली तेका व्हरपाक जाय म्हणून आमगे जाता आमगे व्हरपाक न्ही म्हणून मागीर वळखी रावलो. मागीर आता तेणी म्हटला पळय सरपंचाचे चेडूं म्हणटा ते डेप्युटी सरपंच बापूय आनी बापूय खंयच्या पंचायतीन पैंगीण पंचायत नांव कितें तेजें सुनील पैंगीणकर. तेजें चेडूं तेजे चेडूं मुर्गा नांव बरें आसा कोंब्याचें. आनी हें कितें म्हणटा काजार जाल्यार काजार पेर म्हणल्यार काय जालें रजिस्ट्रेशन जालें डिसेंबरान जालें. डिसेंबर एंडिंगाक जालें ह्याच वर्सा. सो 6 ह्या लास्ट डिसेंबर. हय. सो तुमी हितून कंप्लेन केला डेप्युटी कलेक्टरा कडेन बिकॉज इफ यू रिमेंबर 3 वर्सांचे पयले हें बागे गेल्यार डेप्युटी कलेक्टरा कडेन रेजिस्टर करून जाता. डेप्युटी कलेक्टर गेलो ना अजून. बिकॉज तुमी म्हणटा पुलीस हय. पुलिसान हें करून हय. सो एज युअर रायट. हय आनी रजिस्टर जालें न्ही 8 दिसान बापूय तेगे जमीन मागलो चेड्या नांवार करून आमकां बिल्डींग काडपाक जाय. बापूय बिल्डर तेगेलो.